सांगपा म्हणल्यार कितें आहा पंचायती मुद्दो आसा पंचायत जेन्ना बांदवा वैजन सांगले आमकां CS दिता म्हणून ते सगळो प्रोसेस स्टार्ट करता नंतर म्हणलें आमी तो प्रोसेस चालू करतले सगळे करतले ते टायमार तेंगे ऑफिशियल येयले तेन्ना ताका तें लोक सांगलें बाबा म्हणलें हें काम करपाक तुमी पयलीं आमकां लॅट आमच्या नांवार लीज जाल्यार लीज कितें करपाक तें करा सो ताका आमचो फुडलो प्रोसेस करपाक आमच्या नांवार करपाक व तेजी एक्वॉजिट परमिशन कितें आहा ती परमिशन घेवपाक पण ONGC येता तांच्यान सांगलें तुमी कित्याक भितर सगळें आमी करता न्हू तें करता आसतना प्रोसेस जाता सगळें मानकां आमी करून सगळें रेडी जालें आमकां अशें दिसलें की हो ED आहलो संजीव सहगल पळय आहलो तो रिटायर जातालो रिटायर जाता म्हणजे कित्याक तेका एक तेणें एक आमचे गांवचे बरें चिंतून तेजे बरें आमी सगळें मांडून तेणें आमकां तें करून दिल्लें सो तो वयचे पयलीं आमी ती उद्घाटन करून तितून भितर वयचें म्हणून अशें आमकां बॉडीकूय दिसलें आनी आमी आमदाराकूय सांगलें सर तेगे हें जावचें पयलीं आमकां कित्याक तो आमकां जायत पावला म्हणल्यार तें सगळें इनॉग्रेशन बी केलें जेन्ना आमी पोजेशन घेवपाक गेले आमी ONGC सांगलें बाबा आमगे सगळीं कागदां कितें पेपर वर्क कितें आसा तो सगळो तुमी कोत्ता म्हणलो न्हू तो कोरया आनी आमकां दिया पूण ते आतां कितें सांगता आतां काम चालू आहा पळय वर्क इन प्रोग्रेस चलता पण आयज पासून तेजो आमकां कांयच हें मेळना आयज जाल्यार आमगे मिटींग जालें आमी एक निर्णय घेतला की आमदारा सांगून आनी गांवचे कोण वडील आहाय ते पंचायती घेवन एक ONGC कडेन एक बसका घेवपाक आनी तांकां विचारपाक हो प्रोसेस आमगे प्रोसिजर खंय पावला कित्याक तुका विचारता न्हू लोक आमकां विचारता बाबा केल्लें कितें पण आमी चिंतलें एक जालें दुसरें आमी कितलें ताका एक बरी तो वयचे पयलीं रिटायर जावचे पयलीं एक बरो हॅप्पी जावन वयतलो आपणा लोकांनी हें केलें आनी आमकां हितून कितें बरेंपण केलें म्हणून आमी तें तशें केलें पण हें सगळें बद्दल आतां तेंगे अशें आयकूं येता की तांकां आतां तेजी क्लियरन्स घेवपाक मातशी अडचण न्हू अडचण जाली ती कितें ती आमकां लागून कांय जालें ना अडचण ONGCन करून घेतल्या काय तेंगे कन्सल्टंटान करून घेतल्या आमकां तेजे बरोबर उलयलें म्हणटरी कळटलें सारकें कितें सोल्युशन बेगीन येतलें सोल्युशन येवपा आहा सोल्युशना ताका लागून हांव फाटीं लागत आसा सोल्युशना तेय ONGC हातपाय मारता पण कितें जालां हे आतां 2 म्हयने ते इतले ते एनर्जी विका लागून इतली बिजी जाला सो तांकां एक ऑफिसर डेडिकेटेड ऑफिसर थंय दिवपाक डेडिकेटेड हेंच काम करपाक आसा तांकां मेळना सो आतां ते मातशे फ्री जाल्या म्हणटरी आतां ते फाटीं लागले आनी आमी तेंचे बरोबर फाटीं लागून हें कशें तरी करून घेतलें एक म्हयनो 2 म्हयन्या भितर तांकां हांव क्लियर सांगलां नाजाल्यार मागीर फुडें कितें करपा तें मागीर ONGCन पळोवपाचें आनी हांव ONGC सांगपाचें कितें पंचायत तुमकां हँडओवर केली आनीक कांय केलें ना इनॉग्रेशन जालें तर आतां बंद कितें आसत बंद इन सेन्स आमचे एक म्हणजे आमकां सगळें सारकें करून दी म्हणून आमी तेंच्यांनी आमी आतां सुद्दां आमकां वचोंक जाता इट इज नॉट लायक वी कांट गो द थिंग इज वॉट आमकां पेपर वर्क सगळें आमचे कडेन हँडओवर करून आमी सगळें घेवन ते वचपा आसात सर्टन क्लॉजीस कितें आसा ताका लागून मातशें आड करूंक जाय खंय हाडून कांय रोंग ना द प्रोसेस इज स्टील गोईंग ऑन सो प्रोसेस जावचे पयलीं तुमी इनॉग्रेशन जालें तेजें हय तें इनॉग्रेशन केलें कित्याक पयलींचो ED आशिल्लो तो ही वॉज गेटींग रिटायर्ड आनी ताका लागून आमी म्हणजे तेणें सगळें आमकां अशें तांणी सहकार्य घेवन आनी ONGC पीपल द हेड्स गिवन लँड टू अस डिमांडींग बट इट वॉज अ डिमांड सो ताका लागून चड केलें आमी सो आज बंद कित्याक उरलें तर तेजें काम तें आतां बंद उरलें इन सेन्स आमी सांगलें न्हू तुका आमकां सगळें सारकें करून दी म्हणून आनी सेकेंड म्हणटा तोच आमकां क्रिमेटोरियम मॅटर मातशें रेज जालो which you all have seen on the media, last media also. ओके म्हण आतां कितें कर केन्ना म्हणल्यार जाता तुमगे तें This year we will be going probably. पळय हें कितें घडलां पळय हें खंयच्या तरी काळ्या कुडात कितें घडटा पळय तसले गोश्टी जाल्या गांवांक काय सांगप ना गांवांक बाबा कितें जाता तें कळप ना ही पंचायत आतां हितून वयर पंचायत घर म्हणून बिल्डींग जाल्या ही पंचायत घर कशें जालां की आमची मशानभुमी आसली वयर ती लुगार केल्ली मशानभुमीक पूण हेमी आमकां सांगिनासतना मिटींगे घेतले तेमी आनी ती आमच्या लुगार पंचायत उबी केली आमची पंचायत हेका 4.5 करोड हेका पास जाल्ली आसा ऑलरेडी फाटल्यान वाल आसा तेका उणेंत म्हणल्यार 1 करोड पास जाल्लो आसा पूण अशें जाल्लें आसतना कितें हेंच्यांनी आमकां सांगिनासतना ती पंचायत उबी केली आनी आज पळय ती ONGCची न्हू पंचायत ONGCन बांदून दिल्या ONGC दिल्या पूण आमकां तें कितें घडलां तें आमकां सांगपाक जाय आसलें न्ही लुगार कोणाक आमकां दिल्ली लोकां दिल्लो मशानभुमीक दिल्ली कित्याक ऑलरेडी आमची मशानभूमी थंय आसली तेमी आमकां पयलींच सांगलेलें की 99% आमच्या भितर काम जालें पळय न्ही तेन्ना तुमची मशानभूमी आमी शिफ्ट करतली पूण हे आमकां लुगार दिलें हेतून तेतून मारली ती सोड खबर म्हणटू आतां हे कितें घडटा पळय आतां हे पळय तेमचो आतां ह्यो पारोलाचो हे डॉक्टर बिक्टर सगळे येयल्ले कडेन आसा मॅसेज घातली म्हणून ते लोकांक पावना लोकांक मायक लावन सगळ्यांक कळोंक जाय आसलें न्ही गांवांक कळोंक जाय आसलें पूण सो पंचायती आजुनी कांयच तुमकां ना कांयच ना
आज हँडओव्हरय केलं ना काय ना आणि इनॉग्रेशन केलें कितें ही इटम ना आमची तेन्ना हांव कितें म्हणटा आनी आमी असो थांब धरला कडेन आसा जो पर्यंत आमची मशानभुमी ऑलरेडी आमच्या नांवार जायना तो पर्यंत तेमकां आमी ताई दिवचे ना ते दिवचे ना